आज सकाळी जे आमचे कारापूरचे लोक तुम्ही पळयले आसतले, गांव वाचोवपाक लागून कितलेशे फावटी जावं ती पंचायत आसूं जावं ती कलेक्टर आसूं डेप्युटी कलेक्टर आसूं, ज्या ज्या कडेन तांकां वचपाक जाय, जावं तो डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसूं, ज्या ज्या कडेन तांकां वचपाक जाय ताका लागून थंय वयता. तशेंच गेले ते 69 डेज तेंचो हो जो प्रोटेस्ट गांवांत जालो आनी त्या प्रोटेस्ट एक इतिहासीक असो प्रोटेस्ट आमी म्हणपाक शकता. जो प्रोटेस्ट आमच्या गांवच्या लोकांनी भायर सरोन दीस रात म्हणल्यार ते एवरी दीस आनी रात जो आसा तेंचो जो टायम आसा, अवेलेबल टायम आसा, तो टायम काडून ते प्रोटेस्टाक येता. आमी खुबशे जाण त्या प्रोटेस्टाक वचून सहभागी जाले, पूण तरी पूण जो सरकार आसा आनी सरकाराची यंत्रणा आसा ती एकूय दीस थंय वचून तांकां बाबा कितें जालां, कितें आसा, जो कारापूर जे गांवांत 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन ज्या तरेन डिस्ट्रक्शन जालें आमी तें पळयल्लें आसा आनी तें वाडत चल्लेलें आसा. आनी गांवांत जो गांवचे जे आयज दोंगर करताले, जी शेतां करताले, जे भाटां करताले, आयज तेंचे पोटाचेर आड हो सरकार येयल्लो आसा. सरकार कित्याक लागून म्हणटा? कित्याक सरकाराची जितली डिपार्टमेंट आसा ही फितूर जाल्ली आसा. आयज कारापूरचे लोक सगळे जमोन आमी ह्या डिपार्टमेंटान येयले. पयलू सकाळचे जेन्ना एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान गेले, डायरेक्टराक विचारलें, डायरेक्टर एकूच आन्सर आमकां दिता, एकूच उत्तर आमकां दिता, आमी खंय एक मिटींग घेतली, ऑथॉरिटीजां कडेन मिटींग घेतली आनी ती मिटींग घेवन कितें आसा तो डिसिजन तुमकां कन्वे करतली. आतां कन्वे म्हटल्यार कितें? कित्याक 2 वर्सां जालीं हेजेर कंप्लेनी घातल्या, कोर्टान गेल्ले आसा, डिपार्टमेंटा कडेन परत परत येवन विचारता. आयज जे वांगडी आसा ते परत परत येवन विचारून सांगता आनी जे डिमांड करता की हें स्टॉप जावपाक जाय, बंद जावपाक जाय. पण डिपार्टमेंटाचो जो डायरेक्टर आसा म्हटल्यार एनवायरमेंट डिपार्टमेंट केला कित्याक? हें एनवायरमेंट डिपार्टमेंट एनवायरमेंट राखपाक केला. पण हांगा अशें जाल्लें आसा, आमी तांकां सिंपल विचारलें, तुमी हेजेर आजून पर्यंत एक्शन कितें घेतलें? जावं तुमी वचोन विजीट तरी केला? ते म्हणटा आमी आजून विजीट करूंक ना, सायड इन्स्पेक्शन करूंक ना. आमी तांकां सिंपल विचारलें, हांवेंनूय कंप्लेन घातलेल्यो आसा, तांकां सिंपल विचारलें की हांगा येवन तुमी इन्स्पेक्शन करताले, तुमी येवन पळयतले तरी सायटीर कितें चल्लां तें? कित्याक अंधाधुंदीचो कारबार थंय चालू आसा. दोंगरांचे दोंगर कातरी, झाडां सगळीं कातरून उडयल्लीं आसा, दोंगर कातरून उडयल्ले आसा. थंय जनावरां जीं आसा, तुमकां रिसंट खबर आसतली, बिट्टो वाघ जो आसा तो पट्टेरी वाघ थंय दिसले, ते रस्त्यांचेर जाले, एक्सिडेंट जाले. अशीं जनावरां जीं आसा, जी बायोडायवर्सिटी म्हणटा, तांकां एक क्वेश्चन केल्लो की बायोडायवर्सिटी तुमकां कितें कितें लागता एनवायरमेंटाच्या अंतर्गत? ते म्हणून लागले बायोडायवर्सिटी लागता, एनवायरमेंट असेसमेंट ते आमकां लागता म्हणून लागले, वेटलँड आमकां लागता म्हणून लागले. सो असले हे तिनूय जे आसा ते त्या प्रोजेक्टा अंडर आसा, म्हळ्यार थंय लेकूय आसा. सो हे 3 तरेचे ज्यो गोश्टी आसा ह्यो एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाची जबाबदारी जाताली की तेंच्यांनी वचून पळोवपाचें की चल्लां कितें. पण आमकां उतरां अशीं मेळटा की ना, आमी कितें आसा तें मिटींग घेतलें, मिटींगेक कितें आसा तें थारायतलें. आयज हे ऑफिसर करपाक तरी सोदता कितें? सरकाराच्या दबावाचेर रावन आपणाक जाय तशी पद्दतीन चलयला. हांगा तेंचो बॉस कितें सांगता ते बॉसाचें आयकता. पण कायद्यानुसार एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्टान जे कायदो दिला सेक्शन 10, ह्या सेक्शन 10 तांकां अधिकार दिल्लो आसा ऑफिसरांक की वचोन तेंच्यांनी इन्स्पेक्ट करपाची, थंय वचोन पळोवपाचें तें कितें चल्लां तें. हें ते करपाक रेडी ना. आमी जितलो दबाव घातलो तो परत परत एकूच उत्तर दिता. तेन्ना आमची बाबडी आई येयली, आईन येवन तांकां सांगलें की हें आमी कसयल्लें आसा, आमी हांगा त्रास काडलेले आसा, आमी हांगा घाम गळयल्लो आसा. हे घामाक लागून आमकां तुमी कितें करता तुमी पळोवन पासून घेयना. ताका आमी एकूच उतरान सांगलेलें आसा की तुमी जे करता हे फुडले जे आसा ते श्राप तुमकां लागतले. ह्या जाणट्यांचे श्राप, जे जाणट्यांनी काम केल्लें आसा, त्या जमनीन आपलो घाम गळयल्लो आसा, आपलें रगत गळयल्लें आसा, ते त्रास जे काडल्या ते तुमकां लागतले. तो म्हणपाक लागलो सोमाराच्या दिसा आमी आमची कितें आसा ती मिटींग घेता. आजून पर्यंत आमकां सांगूना की आपूण इन्स्पेक्शन करपाक येता, आपूण थंय पळोवपाक येता, जावं कोणाक तरी धाडटा. हें आजून पर्यंत सांगलेलें ना, जो आमचो डिमांड आसलो. तेणें एकूच आमकां सांगलें की आपूण सोमरार कितें आसा तें आयकतलो, तेजेर डिसिजन घेतलो आनी तें कितें आसा तें तुमकां कन्वे करतलो. आतां तितून हांव आनी एक सांगता तुमकां, कित्याक एनवायरमेंट क्लियरन्स ह्या प्रोजेक्टाक ना. आतां एनवायरमेंट क्लियरन्स ह्या प्रोजेक्टाक ना जाल्यार हेंच्यांनी खरें म्हटल्यार स्लो मोटो घेवपाक जाल्लो. आयज सगळे कंप्लेनी घालता तेन्ना तुमी सांगता आमी आन्सर करतले म्हणून. आमी तांकां तेंच सांगलें की जेन्ना उजो पेट्टा तो उजो पालोवपाक फायर ब्रिगेडीक त्या टायमार येवचें पडटा. पण तुमी थंय येयना, तुमी कितें करता तें लासपाक दिता. तुमी लासा जॉन काबार जाया.
आनी मागीर कितें आसा तें आमी डिसिजन घेतलें, मेल्या मड्यार तुमी डिसिजन घेवपाक सोदता. सो ही पद्दत जी आसा ह्या सरकाराची, ह्या BJP सरकाराची जाल्ली आसा. आनी ही डिपार्टमेंटां म्हणल्यार बॉस कितें सांगता, तेंचो वयलो कोण कितें सांगता तशीच चलता. एक उदाहरण दिवपाक सोदता कित्याक हांगा बसून तें जावपाची शक्यता आसा. आमच्या बांबोळेचे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणटा तो प्रोजेक्ट, तेका अशी स्टॉप वर्क ऑर्डर आसली. तेंच्यांनी कितें केलें, सेंटराक गेले, तेका एनवायरमेंट क्लियरन्स नासली, ऑन दॅट बेजीस तेका स्टॉप वर्क ऑर्डर आसली. ती स्टॉप वर्क ऑर्डर तेंच्यांनी वयर हांगा चॅलेंज केली आनी वयर तेंच्यांनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट सेंटराक तेंच्यांनी थंय कितें केलें, थंय तेजी परमिशन ग्रांट केली, त्या मिनिस्टरान ग्रांट केली. आतां हे कशें पोस्ट फॅक्टो हांव नको खंयच्या बेजाचेर, सुप्रीम कोर्टाची हें स्ट्रिक्ट हें आसा की ते घेवपाक शकनात असं डिसिजन. मात तेंच्यांनी डिसिजन घेतलो. हांगा तेंच्यांनी जी स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा ती रिवोक केली, तेंच्यांनी TCP डिपार्टमेंटान रिवोक केली, पंचायतीन रिवोक केली आनी तांकां काम चालू करपाक दिलें. आतां सेम काय कितें हांगा करपाक सोदता, तो म्हणटा आमी डिसिजन घेतलो, तो म्हणिना कितें आमी हेजेर एक्शन घेतलें, आमी हेजें कितें आसा तें कन्वे करतले म्हणटा, हेजेर एक्शन घेतलें म्हणून एकूय उतरान तेणें म्हणोंक ना. सो म्हाका तरी दिसता की हें जें चल्लां हें सेम तरेन चलयलां. परत ते थंय वयतले आनी हें हांगा हाडून आमचेर ठोकतले की हांगा परमिशन एनवायरमेंट क्लियरन्सूच ग्रांट केली आसा. मागीर तुमी कोर्टान झगडा. ही परिस्थिती आयज हांगा जाल्ली आसा. तशीच आमी तांकां परत डिमांड केल्लो आसा की ह्या मिटिंगेक तुमचो क्लियर कट आमकां आन्सर जाय की हें प्रोजेक्ट जो आसा तो स्टॉप जातलो. आनी स्टॉप जायना जाल्यार कितें करपाचें हें आमी गोंयकारांनी थारोवचें पडटलें. दुसरें, आमी CTPन गेले, जे चीफ टावन प्लॅनर ऑफिस आमकां पळयता, TCPचें हेड ऑफिस हांगा आसा. ह्या हेड ऑफिसान आमी खूब फावटी पावल्ले आसा. आनी आयज जेन्ना आमी गेले तेन्ना एंट्रन्साकूच आमकां हाडयले आनी एंट्रन्साक कशें सांगपाक लागले की बाबा तुमकां सद्याक CTP हांगा ना. पयलू म्हणपाक लागली हांगा स्लोगनूय दिवपाक मेळना. आतां स्लोगन दिवपाक मेळना हो कायदो कोणान काडला, खंयच्या सरकारान काडला? ह्या BJP सरकारान स्लोगन दिवपाचो ना म्हणून कायदो काडला. ही प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटा. आयज हो गव्हर्मेंट ऑफिस आनी ह्या गव्हर्मेंट ऑफिसांचे हितूनय स्लोगन दिवपाचें ना, उलोवपाचें ना, तोंड बंद करपाचें, कसलो रूल चल्ला? ही सालादारशाही, डिक्टेटरशीप चल्ल्या. ह्या मुखेलमंत्र्याक विचारपाक सोदता. आनी तुमी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशनाक लागून हाडटा आनी स्लोगन दिवपाचें ना, जो आमचो अधिकार आसा, आमचो रायट आसा. हे पयली गोश्ट. हे मुखेलमंत्र्यान आन्सर दिवपाक जाय की तुमी ऑर्डर दिल्या, हेच्या पयलीं तुमी कसल्यो कसल्यो ऑर्डर दिल्या सगळ्यांक खबर आसा आनी आतां तुमी असल्यो ऑर्डर दिता. सेकंड गोश्ट, जेन्ना आमी भितूर सरले, भितूर वचून विचारलें लोकांक घेवना भितूर, तेन्ना हांवें पयलू म्हटल्यार मुवमेंट रजिस्टर मागलो. जो CTP हांगा आसा काय ना तें म्हणलें ना. बरें ना, खंय गेल्या तीय खबर ना. सो खंय गेल्या ती खबर ना. मुवमेंट रजिस्टर जेन्ना चॅक केलो तितून क्लियर कट जी CTP आसा तेणें कांयच बरोवन नासलें. म्हटल्यार आयज गूड गव्हर्नन्साचे नारे मुखेलमंत्री दिता, पण गूड गव्हर्नन्साचे हितून जेन्ना तेंची CTP चीफ टावन प्लॅनर बाकीच्यांचे सोडूनच दी, चीफ टावन प्लॅनर मुवमेंट रजिस्टराचेर कांयच बरयना. लास्ट तेंचो 5 तारखेक आसा मुवमेंट रजिस्टर हें केल्लो, तेज्या नंतर एकूय कांय ना. आनी ती गेली. ती म्हणटा जेन्ना मागीर विचारलें ती म्हणटा लिव्हर गेल्या, हाफ डे गेल्या म्हणून. सो ही पवन गेली कित्याक लागून? आयज लोकांक भिवन. आतां लोकांक भिवन कित्याक हेज्या थोडे दीस पयलू आमी रिप्रेझेंटेशन घेवन येयल्ले, कंप्लेन घातलेली आनी तांकां सांगलेलें म्हाका पर्सनली वचोन सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय, पळोवपाक जाय एक्झॅक्टली थंय कितें जालां. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना आख्खें डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा, रस्ते केल्ले आसा, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. एक बोर्ड पासून थंय मारलेलो ना, जो डिस्प्ले बोर्ड एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन तेजेर बोर्ड आसपाक जाय आनी तेजे बोर्डाचेर सगळें परमिशन दवरपाक जाय, ती पासून मारलेली ना. सो हें सगळें तांकां सांगलें. रोड जो आसा तेजें सांगलें, बाकीचे जे इनलिगलिटीज भितूर चल्ल्यात त्यो तांकां सांगल्यो आनी ह्यो एक्सप्लेन करून तांकां कळयल्लें. पण त्या टायमार पासून म्हाका सांगपाक लागलें आपणाक खंय मिनिस्टरा कडेन उलोवचें पडटलें. आतां म्हाका एक सांगा, जो कायद्या अनुसार हांगा ऑफिसर जे आसा, ऑफिसरांनी ही ड्युटी पालन करपाक जाय. मात कितें जालां, मिनिस्टरा कडेन विचारता, मिनिस्टर कितें सांगतलो तें फुडलें. म्हटल्यार बॉस जे सांगतलो तेंच आमी करतले, तेजे वयर आनी कांय करपा ना. हो आमकां उत्तर येयलें. हांवें म्हटलें बरें तुमी विचारता विचारा आनी मागीर सांगा, आमी फाल्यां कितें कन्वे करता म्हणून. कांयच करूं ना. आयज जाले 5 दीस आमी हांगा येयल्या सगळे लोक हें विचारपाक लागून की कितें जालां. CTP ना. जेन्ना डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन गेले आमी, जो कुमार म्हणून तो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा ताका सांगलें, तो ताका कांयच खबर नासलेल्या भशेन करता. सगळी परमिशन कितें आसा, हें आसा तें आसा सगळें सांगलें आनी ताका सांगलें हें स्टॉप कर. आपणा कडेन ना म्हणटा ऑथॉरिटी ना, नाल्यार तुवें ती आतां चार्जर ना, CTP चार्जर ना. सो डेप्युटी टावन प्लॅनर जो बिचोलीमचो आसा तेणेन ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय, कित्याक तेणेन परमिशन ग्रांट केल्ली आसा.
तेणें कश्यो ग्रांट केल्यो परमिशन जेन्ना रोड ना कोमुलदाद जसो अभिजीत सरान सांगलें कोमुलदादीच्या हेंच्यांनी ऑलरेडी कंप्लेन घातल्या डेप्युटी टावन प्लॅनरांनी कंप्लेन घातल्या जो रोड ना एनओसी नासतना अप्रोच रोड नासतना तुमी तांकां परमिशन दिली खंयच्या आदाराचेर दिली आनी हे अशें करता म्हणल्यार प्रत्येक गोश्टीक हे परमिशन ग्रांट करता आनी तांकां सोडयता आनी हांगा ऑफिसर सुशेगाद आसता सो मुरारीक हांव फोन मारतालो मुरारी म्हणून जो डेप्युटी टावन प्लॅनर विचोरिमचो आसा ताका फोन मारपाचो प्रयास केलो CTP म्हणटा आमकां टायम जाय ती म्हणटा आमकां टायम कितलो टायम जाय सांगिना आमकां टायम लागतलो अरे कित्याक टायम लागतलो मुरारी फोन मारल्यार फोन घेयना जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा तोवूय गेलो लिव्हेर तेणेंनी ऑफिस सोडून गेलो होय क्वेश्चन मार्क आनी टायम लागतलो हांव आनी एक तुमकां विचारपाक सोदता टायम लागतलो म्हणटा पळय एक आठवडो लागतलो एक वीक लागतलो म्हणटा हांव म्हणटा जेन्ना 39A प्रसंग येयलो गोंयांत आमकां हांगा हंगर स्ट्रायकार बसचें पडलें प्रोटेस्ट करचें पडलें 6 दीस हंगर स्ट्रायकाक रावचो पडलो तेन्ना निकाल येयलो आनी सस्पेन्शन म्हणून काडलें सानंद्रे मतदारसंघात पण मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघात साके मतदारसंघात जेन्ना हें 39A येयलें तेन्ना तोच सांगपाचो ती व्हॅली हेंच्यांनी पळोवंक नासतलें म्हणटा ऑफिसरांनी पळोवंक नासतलें हें तेणें सांगलें प्रेस माध्यमांत सांगलें आनी त्याच दिसा तेणें तो स्टॉप केलें काम तेन्ना तेणें ते ऑर्डर कॅन्सील केली सो समज मुखेलमंत्री हें करपाक शकता जाल्यार आयज आमी परत आव्हान करता आयज सगळे कारापुरकार आनी सगळे हांगा जमलेले आसा ते आमचो ऑपोजिशन लिडरूय आसा सगळे जमलेले आसा परत आव्हान करता आयच्या दिसा भितर हें काम स्टॉप जावपाक जाय ना जाल्यार आमी हांगासले हालपाचें ना आमी हांगा सगळे हांगा उबे बसून रावतले लोक सगळे हांगा जमतले गोंयभरांच्या लोकां कडेन उलो मारता ही दादागिरी हुकुमशाही ह्या सरकाराची जालेली आसा ही आमी आयज थांबयना नाल्यार हे आमकां काबार करून येतले आयज हांकां पडलेले ना दिल्लीकार हांगा कॉन्कर करपाक येयला गोंय आनी हे कॉन्करींग तेंच्यांनी तेंचो जो स्लोगन आसा हो कॉन्करींग गोवा म्हणून घातलेलो आसा म्हटल्यार ते खरेंच कॉन्कर करपाक सोदता आनी आयज हे ऑफिसर जे आसा हे सगळे भियाता खंयचोच ऑफिसर वचोन थंय कापस्ताद करना आपूण जावन इन्स्पेक्शन करपाचो फ्लायींग स्क्वॉड येयल्ली 5 मिनटांनी भितर गेला आनी भायर सरले इतले भितुरे सो असले हितून हे सरकार चलयतले हे गोंय विकतले सो हांव गोंयकारां कडेन आवाज करता की गोंयकारांनी या हांगा सपोर्ट करुया हे गोंय वाचोवया आनी आमी समज आयज उबे रावना ह्या कारापूरच्या लोकां वांगडा नाल्यार प्रत्येक गांवांनी हेंच जातलें आनी गोंय आमचें सोंपोवन उडयतलें